नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. जम्मू काश्मीरात जाल्ले भौशीक बसकेंत काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगे हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी विशीं केल्लें वक्तव्य अत्यंत घृणास्पद आनी लांछनास्पद आसा अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. खरगे हांणी काल आपल्या उलोवपांत स्वताक तांच्या फुडाऱ्यांक आनी आपल्या पक्षाक अत्यंत घृणास्पद आनी लज्जास्पद वागणूक दिली अशें एका सोशल मिडिया पोस्टांत शाह हांणी म्हणलें. खरगे हांणी गरजेभायर आपल्या वैयक्तीक भलायकेचे संबंदांत प्रधानमंत्री मोदींक ओडले आनी मोदींक सत्तेवयल्यान काडल्या उपरांतूच आपल्याक मरण येतलें अशें तांणी म्हणलें. हाचे वयल्यान काँग्रेसीच्या लोकांक मोदी विशीं कितलो दुस्वास आनी भंय आसा ते सतत तांचे विशीं विचार करतात हें स्पश्ट जाता अशें गृहमंत्र्यांनी म्हळें. मोदी खरगे हांच्या भलायके खातीर मागणें करता, ते प्रार्थना करता आनी सगळेच तांकां दीर्घ निरोगी भलायकेचें जीण जियोवपाक मागणें करतात अशें शाह हांणी सांगलें. खरगे जायतीं वर्सां जियेतले आनी 2047 मेरेन विकसीत भारताची निर्मिती पळयतले अशी आस तांणी उक्तायली. काल जम्मूच्या जसरोटा शारांत वेंचणुकेच्या रॅलींत उलयतना खरगे हांकां सिंकोपल अटॅक आयलो, पूण थोड्या वेळा उपरांत तांणी आपलें भाशण परतून सुरू केलें आनी प्रधानमंत्री मोदींक सत्तेवयल्यान काडचे पयलीं आपूण मरचो ना अशें म्हणलें. भारताच्या भलायकी पर्यटनात फक्त शारिरीक भलायकेचेर न्हय तर तातूंत मानसीक आनी आध्यात्मीक भलायकेचोय आस्पाव जाता अशें केंद्रीय आयुष मंत्रालयाचे राज्यमंत्री प्रतापराव जाधव हांणी सांगलें. आयज मुंबयत जाल्ल्या आयुष मेडिकल व्हॅल्यू ट्रॅव्हल समिटाचें उक्तावण करतना जाधव हांणी सर्वांगीण भलायकी सेवांचे मानक प्रस्थापीत करपा खातीर आयुष प्रणाली आनी पारंपारीक उपचार पद्दतींच्या एकीकरणाचेर भर दिलो. दर वर्सा हजारांनी परदेशी लोक आयुर्वेदीक उपचारा खातीर भारतांत येतात अशें तांणी नदरेक हाडलें आनी फाटल्या दशकांत आयुष उपचार पद्दतींच्या वाडट्या मागणेचेर उजवाड घालो. आयुष मंत्रालयान महाराष्ट्र सरकाराच्या सहकार्यान आयुष मेडिकल व्हॅल्यू ट्रॅव्हल समीट घडोवन हाडल्या. मेक इन इंडिया उपक्रमाक आनीक घटमूट करपा खातीर वाणिज्य आनी उद्देग मंत्रालयान वेवसाय सुदारणा कृती आराखडो ब्रॅप 2024 तयार केला. मंत्रालयान एका निवेदनात सांगला की ब्रॅप देशभरांत एक अखंड वेवसाय नियामक चौकटी स्थापन करपाक मदत करतलो, जाका लागून वेवसाय करपाक सोंपें जातलें. भारताक पसंतीचें जागतीक गुंतवणूक केंद्र करपा खातीर ब्रॅप ही प्रक्रिया अदीक सुव्यवस्थीत करतले, अनुपालन भार उणो करतले आनी डिजिटल उपाय चालीक लायतले अशें मंत्रालयान सांगलां. तशेंच आगामी चौकटींत चड व्यापक आनी गतीशील दृश्टिकोना खातीर अभिनव मुल्यांकन पद्दती, मिश्रीत पुरावे आनी अभिप्राय आदारीत मूल्यमापन सादर करता अशें म्हळां. ब्रॅप 2014-15 वर्सा सुरू जाल्लो आनी देशाच्या वेवसायीक परिदृश्यांत बदल घडोवन हाडपाक एक परिवर्तनकारी शक्त जावन आसा. 2023 बॅचीच्या भारतीय पुलीस सेवा IPS प्रोबेशनर्सांच्या पंगडान आयज राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांची राष्ट्रपती भवनांत भेट घेतली. वेगवेगळ्या अखिल भारतीय सेवां मदीं भारतीय पुलीस सेवेक आपलें स्वताचें म्हत्व आसा. कायदो आनी सुवेवस्था ही फक्त शासनाची बुन्याद न्हय, तो आधुनीक राज्याचो आदार अशें तांकां संबोधीत करतना राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. आगामी वर्सांनी भारतान नवीन उंचाय गाठपाचें लक्ष दवरिल्ल्यान IPS अधिकाऱ्यांची भुमिका चड म्हत्वाची जाल्या अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. कायद्याचें राज्य कायम आसता थंयच अर्थीक वाड आनी सामाजीक उदरगत शक्य जाता. कायदो आनी सुवेवस्था राखल्या शिवाय, न्याय सुनिश्चित केल्या शिवाय आनी नागरिकांच्या हक्कांचें संरक्षण केल्या शिवाय प्रगती ही अर्थशून्य संज्ञा जाता अशें राष्ट्रपतींनी म्हणलें. नामनेचे अभिनेते मिथुन चक्रवर्ती हांकां दादासाहेब फाळके पुरस्कारान फुडल्या म्हयन्यांत जावपी 17व्या राष्ट्रीय चित्रपट पुरस्कार सुवाळ्यात सन्मानीत करतले. हे निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तांकां परबीं भेटयल्या. चक्रवर्ती हे एक सांस्कृतीक प्रतीक आनी तांची अष्टपैलू कामगिरीची तोखणाय मोदी हांणी केल्या. एक सोशल मिडिया पोस्टावरवीं केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी ही घोशणा केली. कलकत्त्याच्या एका ल्हान रस्त्यावेल्यान ते चित्रपट जगतांत तेंगशे मेरेन पावपाचो तांचो प्रवास खुबशा पिळग्यांक प्रेरीत करतलो अशें केंद्रीय मंत्री वैष्णव हांणी म्हळां. भारतीय चित्रपटांतलें तांचें योगदान पळोवन तांकां हो पुरस्कार दिवपाचो निर्णय घेतिल्ल्याचें तांणी म्हळां. पुरस्काराची घोशणा जाल्या उपरांत अभिनेते मिथुन चक्रवर्ती हांणी खोशी उक्तायल्या आनी हो पुरस्कार आपूण आपल्या कुटुंबाक आनी प्रशंसकांक समर्पीत करता अशें तांणी म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.